सुमार 190 वर्सां भारत इंग्रजांचे सत्तेखाला तळमळला, तर 450 वर्सां गोंय पुर्तुगेजांच्या जुलुमान वळवळ्ळां. ह्या खातीर गुलामी म्हळ्यार कितें हाचो बेस बरो अणभव आमकां भारतीयांक सोडून कोणाक आसत? आमच्या सुटके झुजाऱ्यांनी आपल्या जिवाची बळी दिवन आमकां ही स्वतंत्रताय मेळोवन दिल्या. हाचो अर्थ आमचे सगळे दुस्मान सासणाची न्हीद न्हिदले? ना, मातूय ना. आमची भूंय 1947 वर्सा स्वतंत्र जाली खरी, पूण ताचे उपरांत कितल्याशा झुजांक भारतीय सैनिकांक फुडो करचो पडला. देखीक कारगिल झूज, भारत चीन झूज आनी आदी. फाटल्याच वर्सा म्हळ्यार 2020 वर्सा मायाच्या म्हयन्यांत भारत चीना मदीं कसलोच तंटो उप्रासलो, पूण सद्या तरी शांतीचें वातावरण आसा. तरणाटे म्हळ्यार फुडाराचे खांबे. जर तरणाटे कर्तुबी आसत जाल्यार देशाचो फुडार पळजळीत जाता. देखून कवी रमेश लाड आपणाचे ऊठ तरणाट्या हे कवितेंत आमच्या देशांतल्या दर एक तरणाट्याक देशाची राखण करपाक जागृत रावपाक सांगता. कवी रमेश लाड गांवान आगारवाडो पेडणेचे आसून तांणी मडगांवच्या न्यू इरा हायस्कुलान 29 वर्सां शिक्षक म्हूण काम केलां. हे कवितेंत कवी तरणाट्यांच्या काळजान जागृत रावपाची उमेद कशी किल्लायता तें पळोवया. दिका दिकांनी भरला नाद, माय भुयेचो आयला साद. सपना गाडूंक दुस्मानांची, मुक्ततायेचो ध्यास मनान. ऊठ तरणाट्या जागय रात. पुर्विल्ल्या काळार अस्तंती देश भारताक भांगराचे तांती दिवपी बदक म्हण पाचारताले. इतलो हो आमचो देश गिरेस्त आशिल्लो. आयज लेगीत आमच्या देशाक आपणाच्या ताब्यांत करपाची सपनां आमचे दुस्मान सपनेतात. हेच खातीर आमची माय भूंय आपणाची राखण करपाक आपणाच्या धुवापुतांक साथ घालता, उलो मारता. तिचो नाद, तिचो आवाज चोय दिखांनी गाजता. तरणाट्या, उठ, तुज्या मनांत मुक्ततायेचो ध्यास आवडो जागय. हे माय भुयेक आनी तुज्या देश भावांक दुस्मानाच्या पाड्या सपनांतल्यान मुक्त कर. तूं जागृत राव. भूंय आमची भोव मोलाची, सर येवची ना सर्गाची. पेटय दिवली जागृतायेची, तटला दुस्मान करूंक घात. ऊठ तरणाट्या जागय रात. आमची भूंय सर्गावरी भोव मोलाची. तिची सर आमी कोणाकडेच करूंक शकनात. आनी हेच खातीर ही भूंय आपणाच्या ताब्यांत करपाक दुस्मान सामको तटला, ताका थारो ना. तरणाट्या, उठ, तुजे भितर जागृतायेची दिवली पेटय. माय भुयेची राखण कर. निबर हड्ड्याची घेवन धाल, फौजी गेले करून चाल. मनांत हावेस पूर्ण जैताचो, अर्ध्या जैतार रावचे नात. ऊठ तरणाट्या जागय रात. दुस्मानाचो आमचे माय भुयेक आपणाच्या ताब्यांत करपाचो जो हावेस आसा तो नश्ट करपाक भारतीय फौजी सैनीक आपणाच्या निबर घट धाडशी हड्ड्याची धाल घेवन मुखार गेलेत. ते झूज अर्द्या सोडून भिवून परतून येवचे नात, पूण दुस्मानाचेर जैत मेळोवन जैतिवंत जावन परत येतले. तरणाट्या, उठ, जागृत राव, जागय रात. शिमेर दाटलीं घोर अरिश्टां, हिमालयाची पेटलीं तेमकां. भाग्यवंत तो पूत आवयचो, घालीत जो उज्यांत हात.
ऊट तरणाट्या जागय रात. भारत चीनाचे शिमेर दाट अरिश्टां संकटां दाटलीं. हिमालयाच्या तेमकांनी झूज सुरू जालें. बॉम्बगुळे फारपेट हांणी हिमालयाची तेमकां पेटली. हे मायभुयेची राखण करूंक ह्या झुजांत उडी मारतलो तोच हे आवयचो भाग्यवंत वा नशीबवंत पूत. तरणाट्या उठ, जागृत राव, जागय रात. आयल्यात आमी जोडीत जैता, दुस्मानांची मोडून पेंगटां. एकच निश्चेव धुवापुतांचो, दुस्मानांक थारो दिवचे नान. उठ तरणाट्या, जागय रात. आमी भारताच्या इतिहासाचेर बारीकसाणेन नदर मारली जाल्यार आमी भारतीय जैतिवंत जायत आयल्यात हें आमकां पळोवंक मेळटा. आमी भारतीयांनी दुस्मानांची पेंगटां मोडल्यात. भुरग्यांनो, आमी जाणात पेंगट आमकां उबें रावपाक भोव गरजेचें. पेंगट मोडप म्हळ्यार आमी उबें रावंक शकनात, कांयच करूंक शकनात. भारतीयांनी दुस्मानांची पेंगटां मोडल्यात म्हळ्यार दुस्मानांचे विचार नश्ट केल्यात. तांच्यांनी परत भारताचेर घुरी घालपाचो विचार करचो न्हय अशी तांकां बुद्ध शिकयल्या. ह्या भारत भुंयेच्या धुवापुतांचो एकूच निश्चेव, एकूच थाराव आसा, तो म्हळ्यार दुस्मानांक थारो वा सुसेग दिवचे नात. उठ तरणाट्या, जागृत राव, जागय रात. भुरग्यांनो, ही कविता जितली सोपी आसा तितल्याच खोल विचारांनी भरिल्ली आसा. देशाची राखण करप म्हळ्यार स्वताचो त्याग, सॅक्रिफीस करप. जेन्ना एक तरणाटो देशा खातीर स्वताच्या जिविताचो त्याग करता तेन्ना ताचो परिणाम ताच्या पुराय कुटुंबाचेर जाता. एका आवय बापायक आपणाचो पूत वा धूव ना जाता. बायलेक घोव आनी घोवाक बायल ना जाता. इतल्यान सोंपना तर भुरग्यांक आवय बापूय ना जाता. जिवीत जिवपाचो आदार ना नपयत जाता. अशे तरेन कितल्याशाच जाणांचें जिवीत उध्वस्त करपी हो त्याग, हो सॅक्रिफीस. आनी ह्याच त्यागाक लागून आमचे माय भुंयेचें, तिच्या धुवापुतांचें रक्षण जाता. ह्याच रक्षणा खातीर आपल्या देश भावांक सूख शांतीचें जिवीत दिवचे खातीर कोणे ना कोणे त्याग करचे आसतात. देखून दुसऱ्याची वाट पळोवचे सोडून फाट फुडो करिनासतना माय भुंयेची राखण करून आमीच हे भुंयेचे भाग्यवंत पूत धुवो जावुया. रात जागोवया. देव बरें करूं.